मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वर्साक मानेवंत आग्नेलाची 98वी पुण्यतिथी आमी समोर रखता। पवित्र सभेन ताका बेगीनूच सांत म्हणून परगटूंक आमचे मागणे खतखत्यान दोनया बापाक आमी उबारता। ह्याच कारणाक लागून नोव्हेंबराचे 11 तारखेक पासून आमी ताची नोवेना सुरू करता। ह्या वर्साक विशय आमी वेंचून काडला, जिविताची यात्रा बोरवशान करूंक मानेवंत आग्नेल आमकां नमनो। नोव्हेंबराचे 11 तारीख ते 19 तारीख पासून ताची नोवेना आनी नोव्हेंबराचे 20 तारखेर मानेवंत आग्नेलाचो दीस आमी समोर रखता। नोवेनाच्या दिसांनी मिसा हे परी जातली। सकाळची 5 मिसा आसात, 5:30 वाजता, 6:45 वाजता, 8 वाजता, 9:15 आनी 10:30 वाजता आनी सांजे 4 वाजता, 5:15 वाजता आनी शेकी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन जातले। ह्या नोवेनाच्या दिसांनी सोबार गोरजां पासत आमी मागतल्या। खेरीत भाशेन नोव्हेंबराचे 14 तारखेर एक नायट विजील आसतले, जे 9:30 वरांचेर सुरू जातले। तेच भाशेन नोव्हेंबराचे 16 तारखेर हिंदी, मल्याळम आनी तमिळ ह्या भासांनी मिसा आसतली। आनी नोव्हेंबराचे 18 तारखेर खेरीत भाशेन दुवेंती पासत पेडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस। ह्या दिसाक सकाळच्या 10:30 वरांचेर खेरीत भाशेन सगळ्या दुवेंतां पासत पिडेवंतां पासत आमी मागतल्या। नोव्हेंबराचे 20 तारखेर मानेवंत आग्नेलाचो दीस आमी समोर रखता। ह्या दिसाक मिसा सकाळी 5:30, 7:15, 8 वरांचेर। त्या उपरांत दोबाजीक मीस 9:30 वरांचेर आनी 11:30 वरांचेर आसतले। सांजेची सदांचे भाशेन 4, 5:15 आनी त्या उपरांत 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतले। दोबाजीक मीस समोर रमतले मुंबई 2 प्रांताचे आदारी बिस्मसाहेब मानेस्त डॉमिनिक सावियो फेर्नांडीस। सगळ्याक तुमकां ह्या दिसांनी पिलार आमी आमंत्रण दिता। सगळ्यांनी वेळ काडून ह्या दोंगरार येवचे। मानेवंत आग्नेलाक बेगीनूच पवित्र सभेन सांत म्हणून परगटूंक आमचे मागणे खतखत्यान आमी करूया।